फाटलीं 2 वर्सां जाली गोंयचे सगळेच सण कोरोनाच्या सावळेत जाले, पूण ह्या फावटी गोंयांत धोल ताशांचो आवाज सगळ्याच वाठारांत घुमता. जाणटे नेणटे तर उमेदीन धोलाच्या तालार नाचतात. पळोवया फोंडेचो शिगमोत्सव. अंत्रुज म्हाल शिगमोत्सव समितीन वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. रोमटामेळ, लोकनाच, वेशभूषा तशेंच फ्लोटांच्या परेडीन गोंयांतलो शिगमो शेनवारा सुरू जालो. हजारांनी लोक शिगमो पळोवपाक जमिल्ले. जाल्यार आमदार रवी नायक आनी गोविंद गावडेन तरणाट्या पिळगेन गोंयचें दायज मुखार व्हरचें अशें सांगलें. पळोवया फोंड्यां जाल्ल्या शिगम्याचीं कांय खिणचित्रां. गोंयचें सांस्कृतीक पारंपारीक दायज म्हळ्यारूच शिगमोत्सव. ज्या तरेन आमचे आदरणीय आदले मुख्यमंत्री आनी सद्या विद्यमान आमदार 1980 पासून सुरवात केल्लो हो शिगमोत्सवाचे मुख्य उद्देश आमची संस्कृती जी आसा ती एका पिढी कडल्यान दुसरे पिढी कडेन पावचे बरोबरूच भौसांच्या विचाराचो प्रसार जावचो, जेणे करून कश्टकरी समाज जो आसा, शेतकरी समाज जो आसा, तांणी शेतां भाटान कसले नंतर तांकां एक उमेदीचें ल्हार तांच्या आयुश्या भितर येवचें आनी हेच सगळे आपले मतभेद विसरून मतभेद न जाता आज प्रत्येकान एकठांय येवचें आनी ह्या अनुशंगानूच आजचो हो शिगमोत्सव आनी ताजे आज स्पर्धा रोमटामेळाच्या माध्यमांतल्यान, चित्ररथाच्या माध्यमांतल्यान, जेणे करून गोंयचे हे कलाकार जे आसात ते गोंयचे कलाकारांक एक व्यासपीठ मेळोवन दिवचें. रोमटामेळाच्या माध्यमांतल्यान जे लोकनृत्य जे आसा, जे आमचें कल्चर जें आसा, ते कल्चराच्या माध्यमांतल्यान सगळो तो गांव जो आसा तो एकठांय जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो शिगमोत्सवाची सुरवात आज आमी ह्या अंत्रुज महालांतल्यान करतात. आमी सरकार आनी डॉक्टर कार्यवाहू जो मुख्यमंत्री जो आसा आनी त्याच बरोबर बाकी सगळे आमचे अधिकारी जे आसा तांचे शिगमोत्सव हो आमी 1980 सुरू केल्लो आनी आमी जाले कौन्सिलर आनी त्या वेळार आमचे सगळे मुन्सिपालिटीचे कामगारांक घेवनूच सुरू केल्लो. मुन्सिपालिटीचे कामगार जे आशिल्ले त्या वेळाचे कोडे आशिल्लो, आमचो नायक आशिल्ले, सगळे तेजे आमचे फोंडेचे कामगार मुन्सिपालिटीचे तेन्ना आमी 1980 हो सुरू केलो आनी तेन्नाच्यान हो आमचो चालू आसा आनी आतां फुडें चालूच आसतलो. सगळे आमचे यूथ जनरेशन आहा ते फुडें व्हरतले. म्हणजे हे शिगम्याचे उत्सव आमचे हे कल्चर जे आसा आमचे कल्चर अशें तरी आमी धरुया की कल्चराचे आमची भाग हो. तेन्ना आमी सगळे जे आसा की पिकावळ जात्रे सगळे ते आमी भायर सरता त्या वेळार. पूण आतां आमी जे खंयच्या हितून आमी करता काय आयज कंपिटिशन रुपान करता. आयज आमी लोकांच्या मुखार व्हरता सगळे तरेची दवरपा लागून आमी हेवूय दवरता, शिवजयंती दवरता, जावं कर्नावळ, सगळे तरेची जाती धर्मा लोकांक घेवन आमी हे करता आनी सरकार हे फुडें करता. गोवा 365 खातीर फोंड्याच्यान कृष्णा नायक.